I'm going to share today very important message. कित्याक साबार भाव भयणा म्हजे लागीं जातले ब्रदर कशें आमकां कळटलें आमचे भितर पवित्र आत्मा आसा वो ना तो साबार भाव भयणा म्हजे लागीं जाताली तर I told them I'm going to prepare one day the message आनी आमकां मोगाच्या भाव भयणांदो बायबल आमकां दाखोवन दिता बायबल जावन आसा देवाचो आरसो. So I'm going to speak both Konkani and English so people can understand this very important message. How do we know we have the Holy Spirit? कसो आमकां कळटलें आमच्या जिवितान पवित्र आत्मा आसा वो ना तो. आनी आमकां मोगाच्या बाबंडो पॉल आमकां सांगता. पॉल ह्या जाग्यार उलयता क्रिस्तांव कोणे. He said, but ye are not in the flesh. Moja bhavano, moja boinano, you are not in the flesh. That means you are not walking in the flesh. You are not living in the flesh. God have changed you. God have delivered you. And because God have delivered you, your life now began with the Holy Spirit. If so be the Holy Spirit dwell in you. Now, if any man have not the Spirit of Christ, he is none of his. आणि बायबल आमकां सांगता मोगाच्या बाबंडो ज्या मनशाक क्रिस्ताचो आत्मा ना तो क्रिस्तांव न्हू. हांव पळयता एग्जाम्पल आमी घेवया. आयज आमी साबार युकेक आसा पूण आमी युकेक आसूनय आमी युकेचे सिटीजनशीप न्हू. कित्याक कित्याक आमकां युकेची कितें ना सिटीजनशीप ना. वी हॅव डिफरंट नॅशनॅलिटी. इवन इफ यू लिव इन UK जर तर तुका ती नॅशनॅलिटी ना जाल्यार यू आर नॉट अ पार्ट ऑफ दीस ब्रिटीश नेशन. इवन इफ यू लिव इन UK in the same way Paul सांगता जरी तर हुंयच्याय मनशाक क्रिस्ताचो आत्मा ना maybe you are in the church or you are outside the church you are not a Christian he said. कशें आमकां कळटलें मोगाच्या बाबंडो आमच्या जिवितान पवित्र आत्मा आसा म्हणून. आनी पॉल आमकां हिंगा दाखयता मोगाच्या बाबंडो. लिसन आमी पळयता पवित्र आत्मा हाली मनशाक एकूच भाशेन येवंक शकता. There is no two way you can receive the Holy Spirit. And देवाचें उतर जिवें and देवाचें उतर अशें बरयलेलें आसा. The Holy Spirit will come only one way. There is no other two way. There is no other two gospel. There is only one gospel and only through one gospel God have provided the Holy Spirit. And ताका लागून जेजू म्हणटा go ye all into the world and preach the gospel to every creature. आख्या संवसाराक वचोन कितें म्हजी खबर सांग. आनी जो गॉस्पल बिलीव करीत जाल्यार कितें कर बॅप्टायज कर ताका. जो गॉस्पल तो बिलीव करीत जाल्यार and be saved. But he that believe not पूण ओ गॉस्पल आयकोनूय ताणें तो बिलीव करूंक ना जाल्यार that person is damned, condemned eternity forever. Why? कित्याक ओ गॉस्पल आयकोन मनशान जर तो रिजेक्ट केलो जाल्यार तो ही इज कंडेम्ड फॉर एवर. व्हाय? बिकॉज देर इज नो अदर सॅक्रिफाय. आनी देवा कोणें सॅक्रिफाय म्हणलो आनी हुंयचोच उरोक ना. त्या पासून बुक ऑफ हिब्रू आमकां वॉर्निंग दिता मोगाच्या बाबंडो. स्वताची वळख आमकां मेवली आसतना आमी कंटिन्यू पातकान जियेत जाल्यार ओ मिसाया आमी सोडीत जाल्यार हो सॅक्रिफाय आमी सोडीत जाल्यार देवा कोणें आनी कसलीच बोली ना. देर इज नो सॅक्रिफाय लेफ्ट. इवन जेजू आमकां सांगता if you do not believe I am who I am, you will die in your sin. Listen, मोगाच्या बाबंडो कसो आमच्या जिवितान पवित्र आत्मा येता? By hearing the gospel. The person must be hear the gospel. And without the gospel, the God never give the Holy Spirit in the New Testament, my friend. Read the book of Acts. And take on Paul insert the question, greatest question. Book Acts chapter 19 verse 2. And he said unto them, have ye received the Holy Ghost since ye believe? तुमकां पवित्र आत्मा मेवलो भावानो जेन्ना तुमी बिलीव केलो ओ गॉस्पल ओ जेजूक तुमी बिलीव केलो. आमी पळयता पॉल जाण आसलो Holy Spirit come by believing in Jesus Christ. And they said unto him, we have not so much heard about whether there be any Holy Ghost. आनी आमी पळयता हे जॉन द बॅप्टिस्टाचे डिसायपल तेणी केन्नाच आयकोना होली स्पिरिट म्हणलेलो येयला म्हणून. आमी पळयता दे लिव इन एफिसस आनी ताका खबर ना डे ऑफ पेंटिकॉस्ट कितें घडलें पळय तें. आनी ताका लागून ते कोणें पॉल ते कोणें विचारता जेन्ना तुमी मिसाक एक्सेप्ट केलो तेन्ना तुमकां खरेंच पवित्र आत्मा देवान दिलो.
आनी आमी पळयता ताका होली स्पिरीट मेळूं नासलो न्हय म्हण ताका खबर पासून नासली उपरांत पॉल ताका प्रीच कोत्ता गॉस्पल and they receive the Holy Spirit. Listen, mogacha Bible, another one. Bible says that whosoever call the name of the Lord shall be saved. कोण सुम्याच्या नांवाक उलो मारता तितले तारुण जोडटले सुरूण जोडटले पूण सुम्याच्या नांवाक उलो मारतले जाल्यार पॉल सांगता इम्पॉर्टंट क्वेश्चन हाव देन शाल दे कॉल ऑन हिम whom they have not believed. कशें पूण ते उलो मारतले जोर तर ताणें बिलीवूच करूं ना जाल्यार आमी पळयता मोच्या बाबा आमी पळयता केन्ना आमी वस कोत्तले जाल्यार म्हाका तेजी नॉलेज आसूंक जाय ओ कितें हांव बरयता जाल्यार म्हाका तेजी खबर आसूंक जाय हांव कितें बरयता पळय तें ओ कोणाकूय हांव उलो कोत्तलो जाल्यार म्हाका तेजें रिलेशनशीप आसूंक जाय इन द सेम वे पॉल म्हणटा कसो म्हूण हांव जेजूक उलो मारतलो जोरी तर हांवें बिलीवच करूं ना जाल्यार एंड हाव शाल वी बिलीव इन हिम whom they have not heard आनी जोरी तर ताची हांवें खबरच आयकूं ना जाल्यार जेजूची खबरच आयकून जाल्यार कसो म्हण हांव ताका उलो मारतलो आनी देन ही सेड हाव शाल दे हियर कशें ते आयकतले विदाउट ए प्रिचर someone have to preach the gospel and someone have to preach the gospel and then they have to understand the gospel and then they have to believe the gospel and Bible said whosoever call the name of the Lord shall be saved. Then he said how shall they preach except they be sent. धाडले बगर देवान धाडले बगर ते कशें आयकतले आमी पळयता मोगाच्या बाबान टुडे many preachers have come with the wrong message and wrong gospel and wrong spirit as well. कित्याक आमी पळयता बायबल आमकां वॉर्निंग दिता मोगाच्या बाबान we need to be very careful end of the time. शेवटाच्या वेळार आमी जागृत रावंक जाय म्हण बायबल आमकां सांगता कित्याक पॉल सांगता the faith come by hearing the word of God. भावार्थ येता हाली मनशाक कितें रियल गॉस्पल आयकोंक मोगाच्या बाबान बायबलाचे 7 तरेचे गॉस्पल आसा अब्राहम देवान गॉस्पल प्रिचिंग केलो इज नॉट द सेम गॉस्पल वी प्रिचिंग टुडे the kingdom of the gospel is not the same we preaching today 7 भाशेचे different gospel asa but what the people can be saved what the people need to be here the death of Jesus burial and resurrection of Jesus that gospel save all people everywhere and taka logan am poita moch babanadu Paul sangta I am not ashamed to preach the gospel maka loss disona I'll biona or gospel preaching korpak kita kan poita Paul he know everything about the Jewish religion and he सगळें जीवित तो जीवनूय त्या रिलीजनांत साल्वार जावना and taka logan Paul सांगता gospel is the power of God gospel is the wisdom of God to save all and taka logan म्हणटा हांव कितें हांव भियोना म्हाका लॉस दिसना gospel preach करपाक कितें आसा for it is the power of God कितें हो gospel जावन आसा देवाची ताकद आमी पळयता ओल्ड टेस्टमेंटान देव sabar pauti he said arm of the Lord save people आमी पळयता एक्झॅक्टली पॉल सांगता द गॉस्पल जावन आसा देवाचो हात देवाचो पावर मनशाक साल्वार करपाक सगळ्यांक कोण पळय बिलीव करता तितल्यांकूय पयलो ज्युइसांक आनी उपरांत ग्रीकांकूय उपरांत मोगाचो बाबा म्हणटा लिसन व्हॉट ही सेड ह्या गॉस्पलान कितें लिपलेलें आसा ह्या गॉस्पलान एक रायचसनेस लिपलेली आसा कसली ती For therein is the righteousness of God revealed. या गॉस्पलान देव आपणाची righteousness provide करता. या गॉस्पलान देवाची righteousness लिपलेली आसा. जो देव मनशाक justify करता. जो देव मनशाक righteous करता. Only this gospel give this righteousness of God revealed from faith to faith. It is written, just shall live by faith. या गॉस्पल कितें करता ओ गॉस्पल मनशाक रायचसनेस प्रोवाइड करता ताका लागून पॉल म्हणटा आय एम नॉट अशेम्ड ओनली थ्रू द गॉस्पल हियरिंग द गॉस्पल एंड बिलीविंग द गॉस्पल man be right before God and no other way आनी ताका लागून पळयता मोगाचो बाब म्हणटा आयज आमी पळोवया जरी तर तुका कसलें दुयेंस आसा त्या दुयेंसाक मारतलो जाल्यार रायट तरेन वॅक्सीन पडोवंक जाय रायट तरेन डोस पडोवंक जाय जाल्यार तें दुयेंस मरोंक शकता आमी आयज पळयता साबार आमच्या ह्या वेळार
सबार कोरोना व्हायरस लोकांक जाल्लो आसा आनी सबार वॅक्सिनां गेलेलीं आसा आनी ती वॅक्सिनां घेवन पासून लोकांक कितें जालेलें आसा इफेक्ट जालेले आसता स्टील दे हॅव अ कोरोना व्हायरस अगेन एंड अगेन कित्याक रायट वॅक्सीन न देखून इन द सेम वे there was many false gospel mogache babonado and Paul सांगता there's only one gospel, one cure, one gospel of Jesus Christ can save person, and there is no other gospel. He said, which is not another, but there are some that trouble you, confuse you, pervert the gospel of Jesus Christ. This is the gospel atto asato potto kutta atto solo look e sonsaran ilola sa Paul सांगता आणि आम्ही पळयता मोगाचे बाबंडो Paul सांगता, but though we or angel from heaven come and preach you any other gospel, आणि कसली बरी खबर तुमकां परगट करूं, देवान ताचेर कितें घाललेलो आसा, देवान ताचेर शिराप घाललेलो आसा. मोगाचे बाबण आमी पळोवया, एका कॅन्सराक तूं मारतलो जाल्यार रायट तरेन ताका वॅक्सीन जाय, रायट तरेन ताका कितें जाय, ताका डोस जाय ते कॅन्सराक जितो मारपाक, अदरवायज तो कॅन्सर केन्ना मरना. तेच भाशेन देर इज ओन्ली वन गॉस्पल कॅन सेव पीपल. आमी पळयता मोगाचे बाबंडोर, फॉल्स गॉस्पल ऑलवेज प्रोड्यूस फॉल्स साल्वेशन, false gospel always produce false spirit, and ताका लागून जेजू सांगता बऱ्या झाडाच्यान वायट फळ दिवपाक जायना म्हणला. ओय वायट झाडाच्यान बरें फळ दिवपाक जायना. आमी पळयता जेन्ना रायट तरेन मनशाक गॉस्पल प्रीच जाता, दॅट मोमेंट द होली स्पिरीट कम एंड ड्वेल इन दॅट पर्सन. आनी ताका लागून मोगाचे बाबंडो आमी पळयता कोर्नेलियसाच्या जिवितान, कोर्नेलियसाक wonderful experience असलेले त्याच्या जिवितान. Angel came and visited him. Good example आमी पळोवंक जाल्यार घेवया. कोर्नेलियसाक आण स्वर्गासून येयलो आनी उलयलो. Wonderful experience. But that experience cannot save Cornelius. Experience आसा ते कोर्नेलियसाक केन्ना साल्वार करूंक शकनासलें. Visit angel. And you probably have wonderful experience in your life past that won't help you and won't save you. Why? Because that experience is not a gospel. And Cornelius कितें साल्वार जावंक शकनासलो unless God said to Cornelius, go and call the Peter. कित्याक? So Peter can preach the gospel to him, and through hearing the gospel Cornelius come to know Jesus. Listen, मोगाचे बाबंडो कितें जालें? And was Peter was preaching, while yet they spake this word. जेन्ना पेद्रू उलोवपाक लागलो जेची खबर, कसो जेजू ह्या संवसारान येयलो, कसो इस्रायलाच्या पोरजेन ताका रिजेक्ट केलो, आनी कसो देवान ताका मेलेल्यांतलो जिवन केलो. आनी बायबल सांगता they are all waiting, they are eager, they are desire to hear the message. देवाची मेसेज आयकूंक ते सगळे रेडी रावलेले. आयज आमी पळयता कितलो आयज आमकां हांगर आसा जायत लोकांक, कितलो देवाचें उतर आयकोता जायत, कोणूच ना. सगळे आमी आमच्या कामांनी बुडले जायत, पूण हो लोक तितून सगळे रावताले पेद्रूक आयकोपाक. कितें? आनी पेद्रू जेन्ना उलयता तेन्ना बायबल सांगता द होली गोस्ट फेल ऑन ऑल देम व्हिच हियर द वर्ड. जे पेद्रू कितें उलयतालो तो गॉस्पल, जेजूची खबर ती उलयता तितल्याचें पवित्र आत्मा देवान येयलो म्हणटा. They not even baptized in the water, my friend. ताणे बॅप्टिझम पासून जेवण आसलो उदकाचो, पण होली स्पिरीट come on them, and that is called born again. Coming of the Holy Spirit, my friend, person make born again. पवित्र आत्मा ह्या आपुणच्या मोगाच्या बाबंडो देवान तुका नवो जल्म दिला. पवित्र आत्मा ह्या आपुणच्या तुका देवान एक्सेप्ट केला. You are born again, you are adopted. देवान तुका एडॉप्ट केलेलो आसा. आनी बायबल आमकां सांगता मोगाचे बाबंडो पेद्रू विचारलें, how can any man forbid water that should not baptize, which receive the Holy Ghost as well? आमी पळयता सबार हांव एका बायले कोणें उलयतालो, आनी ती बायल म्हाका म्हणूंक लागली, ब्रदर उदकाचो बॅप्टिझम मनशाक साल्वार करता. I said no, think about it. I gave her example. जोरी तर हांव हॉस्पिटलान गेलो आनी हांव प्रिचींग एक मनीस आसा त्या जाग्यार, आनी हांव ताका प्रिचींग करता, and that man really repented in hospital.
and he cried and he understood the gospel and he suddenly died. What do you think, ma'am? Who I told to Morazalar? Hello, heaven. And she could not answer. You know why, my friend? Because they believe because of the taking the baptism of water, people can save. And that's a heresy. Bible never teach, my friend. Bible said salvation by grace alone and faith alone and nothing else. You cannot do only 1% and God do 99%. No. Bible said salvation belongs to the Lord. You are saved by grace alone and grace alone. As I point out, religion they base on the works to go heaven. But only the Bible tells us you are nothing before God. You stand before God because of His grace and mercy alone. And only by grace God can allow you in heaven. And I point out, listen, Paul is up the Galatian. This only word I learn you. Receive ye the Spirit by the works of the law or by hearing the faith. Paul is up the Bhavano. Dewan to Kapovitat Mondila. Jenna Povitat Montumche Dewanilla, Kosotomi Jaila Povitat Mo, law parle dekun, Kama Kele dekun, Anikite Tuya Kalan dekun na. But hearing by faith. I message Dewan. तुमकां धाडले ती भावार्थान तुम्ही एक्सेप्ट केले देखून ताका लागून देवान तुमकां पवित्रत्व दिला आनी कित्याकूच लागून न्हय आनी ताका लागून मोगाच्या बाबंदो बायबल आमकां सांगता पवित्रत्व केन्ना येता इन होम he also trusted after that he hear the word of the truth gospel ऐकले बरोबर आनी gospel तुवें सारको स्वताचो gospel ऐकूना मोगाच्या बाबंदो does not matter how much experience you have. If you do not know the proper gospel, real gospel, that false gospel never produce salvation, produce wrong salvation inside in you. Listen, Paul is saying, after you hear the word of the truth, the gospel of your salvation, ye are, whom after that ye are believe, ye are sealed with the Holy Spirit. Povitatmyan shikomalla ही property मोजी म्हणून, वो जागो मोजी म्हणून, वो देवाचो भुरगो मोसो म्हणून, पोवितात्म्यान तुझे शिकोमालो म्हणून सांगता. आम्ही पळयता पोवितात्मा केन्ना येता? That person must be hear the gospel, good news. आम्ही पळयता good news म्हणल्यार कितें जाय? बरी खबर. पूण बरी खबर आयकोच्या पयलीं आमी बरी खबर नोती आमकां कळोंक जाय. बरी खबर नोती म्हणल्यार ही जावन आसा मोगाच्या बाबडू तुवें आनी हांवें देवाचेर पातक केला. We have sinned against God and we have broken the law of God. आमी कोणाक फोट मारले आसतली, कोणाक हांवें दुसऱ्याची खबर सांगली आसतली, रागार जाले आसतलो, देवाक हांवें रेस्पेक्ट दिवना, देवाचो पयलो मानमेंट मोडला, दुसरो मानमेंट मोडला. We cheat each other. We have lied, we have broken the law, and we are guilty. आमी सगळे देवाच्या नदरे मुखार गिल्टी जालेले आसा. And आमकां punishment कितें जावन आसा आमच्या पातकांचो जे आमी ब्रोक केला देवाचे law. The wages of sin is death, Bible सांगता. We are condemned eternity. Nothing we can do, my friend. Bible सांगता there is not one righteous. All have seen and come short of glory of God. Soglen devache law moldle and sogle we are separate from God. The soul that sin shall die, Bible said. We are condemned. Nothing we can do. Absolutely nothing. Even 1% you cannot do nothing to go heaven. But God so loved the world. And He sent only begotten Son. That Jesus, God in the flesh, come and die for you. Took your payment, took your judgment, and He went to the cross. And the Bible says that when Jesus died, it is finished. Moje and tuja patkanche farik ponten dile, and dewan taka merelanlo jiwan kelo. And the Bible says that if you repent and believe the gospel, God have said, I will pour out my Spirit upon you as a gift. And takalokan empo ya mogo chaba bondu. How can I know that I have the Holy Spirit? Kosha maka kotole moja bitor povitatma asa o nato. Ami pode zala moga chaba bondu. Sabazan eyes claim kotta. Even non-believer, they are claiming they are born again.
हांव पळयतालो काल एकलो priest, he not even believe the Bible, but he say he's a born again. कशें आमकां कळटलें आमी born again जाले म्हणून? कशें कळटलें? मोगाच्या बाबंदो पयले सद्याक आमी पळोवया a spirit, देवचाचें स्पिरीट येवन मनशाच्या भितर कितें कितें करता पळय तें आमी पळयता कितें म्हणटा, approve all things, hold fast that which is good. आमी पळयता बायबल आमकां सांगता do not judge the कितें book by the cover. भायल्यान बरें दिसता म्हूण हेजो मिनींग न्हू मोगाच्या बाबंदो बूक भितर बरो आसा. आमी पळयता केन्ना भायल्यान गाडी बरी दिसता पूण हेजो मिनींग न्हू मोगाच्या बाबंदो ताचें इचीन बरें आसा भितर. We have to go inside the book to look what the book really teach. तेच भाशेन मोगाच्या बाबंदो बायबल सांगता prove all things. आमी केन्नाय पळयता जेन्ना आमी बरे ना तेन्ना कितें करता, दोतोराचेर वयता आनी दोतोर आमकां कित्ता एग्जाम करपाक दिता रक्ताची, आनी त्या रक्तान मोगाच्या बाबंदो दाखयता कसलें कसलें तुजे भितर दुयेंत आसा ती, कसली सिकनस आसा ती. तेच भाशेन बायबल सांगता prove all things, that means test everything, search everything carefully, don't believe everything. कित्याक मोगाच्या बाबंदो there was one man, समारियाक म्हणटा पळय थिंगा, समारितान त्या गांवांक समारिया म्हणटा थिंगा एकलो मनीस आसलो आनी त्या मनशाचें कितें आसलो, फॉल्स पावर आसलो आनी तो लोकांक वसो पटयतालो आनी लोक सोदमतालो ह्या मनशाचेर खरेंच कितें आसा, देवाचो पावर दल्लो आसा, देवाचें एनॉयटिंग दल्लेलें आसा. आयज आमी तेंच पळयता मोगाच्या बाबंदो. सबा लोक हो पावर घेवन येयलेलो आसा. दिस वन एनॉयटेड, म्हाका देवान डबल एनॉयटिंग दिलेलें आसा. सबा लोक सकला पडटा, आसता, रडटा, पूण आमी पळयना मोगाच्या बाबंदो तो पावर खरें देवाचो ओ आनी कोणाचो. आनी हो लोक ह्या गांवचो हे भाशेन फटवलेलो. लिसन, but there was a certain man called Simon, which was before time the same city used the sorcery, which is people in Samaria giving out himself was some great one, to whom they give all heed. सगलो लोक तेका आयकतालो, from least to the greater, saying this man is the great power of God. ह्या मनशा कोणा खरेंच पावर आसा, व्हडले मॅजीक करून तो दाखयतालो मोगाच्या बाबंदो. आनी लोक वसे सोजमतालो खरेंच कोणें देवाचो पावर आसा म्हणून. पूण जेन्ना फिलीप थिंगा प्रिचींग करता, he lost his power and then people recognize this man is a false. In the same way बायबल कितें सांगता, no marvel, अजाप न्हय, Satan himself, देवचार कितें करता, transform as an angel of light in order to deceive people. Satan can take a form. Satan duplicate power मनशाक दिवपाक शकता. Satan false spirit मनशाच्या भितर घालूंक शकता, and that person think he is a right spirit. Listen मोगाच्या बाबंदो, बायबल कितें सांगता, beloved, believe not every spirit, but test the spirits. आमी पळयता जॉन कित्याक बरयता जायत, कित्याक जॉनाच्या चर्चीन जॉनाच्या वेळार सबा लोक हे स्पिरीट घेवन येयलेले आसले आनी ताका लागून जॉन बरयता, बिलावड क्रिस्टियन ब्रदर्स, बिलीव नॉट एवरी स्पिरीट बट ट्राय द स्पिरीट, टेस्ट द स्पिरीट वेदर दे आर ऑफ गॉड. खरेंच ते देवाचे जाल्यार, खरेंच तो पवित्र आत्मा जाल्यार टेस्ट कर, ट्राय कर. Because many false prophets are gone out of the world. Sabar फुटकिरे prophet गेलेले आसा, फुटकिरो spirit घेवन, फुटकिरो संदेश घेवन. Listen मोगाच्या बाबंदो, there's nearly 17 भाशेचे spirit बायबलाचेर मेन्शन केलेले आसा. 17 type of spirit there was in the Bible, and first one is called familiar spirit. फेमिलियर स्पिरीट म्हणजे कितें जावन आसा मोगाच्या बाबंदो, जो पुर्वजांचो स्पिरीट तुका इन्फॉर्मेशन दिता, तुज्या फुडल्यान आसता, वो तुका उलयता आनी ताका लागून म्हणटा ताका फेमिलियर स्पिरीट. दे आर कंट्रोल, दे आर द डिमन. तुज्या पुर्वजांचे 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 तुज्या फाटल्यान आसता, तुज्या घरब्यान आसता आनी ते तुका उलयता, कंट्रोल करता. आनी ताका लागून गॉड हॅव सेड लॉंग टायम एगो, गिव वॉर्निंग, यू शुड नो, यू शुड नॉट कन्सल्ट द फेमिलियर स्पिरीट. आनी दुसरो जावन आसा मोगाच्या बाबंदो इवल स्पिरीट. आनी हे इवल स्पिरीट कितें करता, एंड इट केम टू पास मोरो that the evil spirit from God came upon Saul.
देवाचो जजमेंट सॉलाचेर आनी तो इवल स्पिरीट येयलो तेन्ना कितें करूंक लागलो ही प्रोफेसायड तो प्रोफेसायड करूंक लागलो कोणाच्या तोंडांतल्यान सॉलाच्या तोंडांतल्यान आनी सॉलाक डिसीव करपाक थिंकिंग सॉल हॅव अ रायट स्पिरीट इट्स नॉट ओनली डिसीव सॉल ट्राय टू डिसीव इवन डेविड माय फ्रेंड आनी सॉल जेन्ना प्रोफेसाय करूंक लागलो देवाक आर्गां आनी सबार कितें उलयता तेकाच खबर ना and David was playing with his hand and David म्हणटा आजयतालो आनी कितें जालें पूण तेजी मायंड तो इस्पिडान येवन कितें केली सारकी आबूज केली आनी ताका कितें केलो ताका एंगर जाल्लो भितर कोणाक सॉलाक आनी सॉलान कितें केलें तेकून एक बालो आसलो म्हणटा आनी काडून तो दाविदाचेर मारलो तेन्ना दाविदान चुकयलो आनी धांव मारली म्हणटा आमी पळयता ह्या इस्पिरिटाचो रिजल्ट कितें हो इस्पिरीट येता तेन्ना प्रोफेसायज करता सांगता जायतें पूण कितें आसता तेच्या भितर राग तो प्रोड्यूस करता आमी पळयता सॉलाचे भितर तेणें राग प्रोड्यूस केलो येवन उपरांत आमी पळयता मोगाच्या बाबंडो तो प्रोफेसायज म्हणल्यार गिव मेसेज यू कॅन टेल फ्युचर एज वेल दॅट्स हाव द बायबल डिस्क्रायब दॅट स्पिरीट उपरांत आमी पळयता लायंग स्पिरीट ओ लायंग स्पिरीट आमी पळयता फर्स्ट किंग चॅप्टर 22 वर्स 22 आनी उपरांत आमी पळयता द लॉर्ड said unto him, wherewith he said, I will go forth and be a lying spirit in the mouth of all the prophets. And he said, thou shalt pursue him and prevail also, go forth, was. And the Bible says, now therefore, behold, the Lord had put a lying spirit in the mouth of all these prophets. And that's a result कितें जेन्ना लायंग स्पिरीट येता तेन्ना कितें त्या लोकांक बऱ्यो बऱ्यो खबरो सांगता प्लीज करता तसल्यो खबरो सांगता दे नेवर स्पीक सीन दे नेवर स्पीक जजमेंट ओन्ली प्लीजिंग आमी पळयता तो रिजल्ट बऱ्यो बऱ्यो त्यो खबरो सांगताल्यो आनी आमी पळयता दुसरो जावन आसा स्पिरीट ऑफ स्लंबर आनी पॉल सांगता अकॉर्डिंग एज इट इज रिटन गॉड हॅज गिवन देम द स्पिरीट ऑफ द स्लंबर आयज दे शूड नॉट सी Here they should not hear unto this day. वो स्पिरीट कितें करता बायबल आसता आसता तुका केन्ना सजमना तुज्या कान्या वयर रोयता तुका दोळे आसूनय तुका दिश्टी पडना त्या पासून पॉल सांगता देवाचो जजमेंट तेचेर पडलो म्हणटा इस्रायलच्या लोकांचेर जेन्ना तेणी मिसायाक रिजेक्ट केलो तेन्ना तेका लागून जे सांगता ताका दोळे आसून दिश्टी पडपाक ना आयकून ताका सजमचें ना उपरांत आमी पळयता मुगाच्या बाबा एनादर स्पिरीट हो स्पिरीट कितें करता मनशाच्या भितर प्रायड घालता आनी कितेंच घालिना मोगाच्या बाबंडो पवित्र आत्मा जें कितें करता मनशाच्या भितर ह्या स्पिरीट आपण केन्नाच करपाक जायना they never give what the Holy Spirit give inside. This spirit only produce pride and nothing else. तेका लागून आमी पळयता होल कॉन्टेक्स्ट आजीच जाल्यार पॉल तेंका कंडेम करता दे आर द सुपर अपोस्टल and claiming they are the apostle of Christ. And they have a false righteousness, he said. And he said, if he that come preach you another Jesus, aneklo Jesu, no Bible on the Jesu, no Paul preaching kota the Jesu, wrong Jesus, whom ye have not preached, or if ye receive another spirit, dusro spirit, जो मनशाच्या भितर हाली pride produce kota. उपरांत आमी पळयता मोगाच्या बाबंडो स्पिरीट म्हणलेलो आसा हो कितें करता ओ मनशा कोणें उलयता रुमांनी आमी त्या पासून पळयता सबार मनीस वरांची वरां भितर रावन ह्या स्पिरिटा कोणें उलयता रॉंग तो मेसेज दिता जेजू अमके तारखेर येतलो अमके वेळार येतलो हे भाशेन तो येवन त्या लोकांक सांगता आनी पॉल हिंगा वॉर्निंग दिता दॅट ye be not soon shaken in mind or be troubled neither by spirit nor by word nor by letter from us as the day of Christ is at hand. हे स्पिरीट कितें करता देटी दिता मनशा कोण उलयता सायनी दिता आनी पॉल सांगता तुमी तुमची मान हालूय नाका द डे ऑफ द लॉर्ड इज नॉट will come first unless come falling away. Listen, Bible सांगता there's another spirit called spirit of divination. Divination म्हणल्यार कितें जायत पारकिता मोगाच्या बाबंडो फुडार कितें जातलो तो कोणें तुका कितें केलां तें तुज्या पुर्वजान तुका कितें केलां तें ओ कोण तुका कितें करतलो हें सगळें हो स्पिरीट सांगता आनी बायबल सांगता एका चेडवाचेर म्हणटा तो स्पिरीट आसलो एंड इट केम टू पास
As we went to pray, a certain damsel, possessed with the spirit of divination, met us, which brought her master much gain. Soothsaying. The same followed Paul and us, and cried, These men are the servant of the Most High God, which show unto us the way of salvation. Mogacha Bible, listen. Oh, spirit sarke sos sangtalo. What they sos sangtalo and what they 40 sangtalo. Kita kan poitao to sangta Paulaच्या हाडले येले म्हणतात चेडू आणि सांगांगो लागले ये मुनीस हरेक देवाचे आणि Paul हरेक देवाचो असलो. They are telling the truth. This spirit telling the truth. But किते the wrong source. आणि ताका लागून आमी पळयता मोगाच्या बाबा तू. या स्पिरिट जेन्ना येता तेन्ना कितें दिता लोकांक सपनां दिता लोकांक ड्रीम दिता ताका ह्या जागा वयले सबार दुसऱ्या वर्ल्डान वता त्या पासून आमी पळयता सबार जे न्हिदलेले आसता तेन्ना सबार तो लोक आनी हुंय पावता आनी जर्मेच्या तेंपार एक्झॅक्टली हॅपनिंग माय फ्रेंड आनी ताका लागून आमी पळयता जर्मिया 14 said the Lord said unto me the prophets prophesy lie in my name I have sent them not neither I command them, neither spake unto them. They prophesy you unto a false vision and divination, which think of not, and the deceit of the heart. I'm going to mocha about the spirit yon divination munshak sopana dita munshak incho thinga watta pray kotana te ani hui pavita त्याचे माइंड आउट ऑफ कंट्रोल जाता स्पिरिट येयला म्हणटोच मनशाचेर तसले स्पिरिट जावन आसा आणि आम्ही पळयता उपरांत आसता द स्पिरिट ऑफ द वर्ल्ड कितें म्हणटा हे संवसारचो स्पिरिट आज आमी पळयत जाल्यार मोगाच्या बाबण सगळे म्हणटा आमी सगळे एकूच सगळे धर्माचे आमी एकूच हिंदू मुस्लीम कॅथलीक एका देवाक वर्शीप करता आनी पॉल तो सांगता दिस इज द स्पिरिट ऑफ द वर्ल्ड Paul said we have received not the spirit of the world but the spirit which of God that we might know the things that are freely given to us देवाकुचो आमकां पवित्रत्व मेळला नो संवसाराचो Jesus is the only hope and only way to go heaven आनी आमी पळयता मोगाच्या बाबा आनीक आसा तो अनक्लीन स्पिरिट म्हळ्यार कितें एक म्हणटा भुरगो आसलो सिनेगॉगान आनी जेन्ना जेजू प्रिचींग करतना there was a man in the synagogue with an unclean spirit. He cried out saying, let us alone. What we have to do with thee, Jesus of Nazareth? And poita oh spirit kide kotalo Jesus je naam getalo Jesus je humanity to uzar kotta human. He believed Jesus is a man, but he believed also Jesus is God, my friend. Listen. And thou art come to destroy us. I know thee, who art thou? The Holy One of God. Yes, spirit mogacha babando Jesuchi donay accept kottale deity and humility as well. Punte kite unclean spirit and taka lagan impose the Bible ache they call demon call Jesus is the Son of God. They know Jesus is the Christ. They know Jesus is the Holy One of God. They believe all about Jesus. They even know Jesus died on the cross for the sin of the whole world. उपरांत आमी पळयता मोगाच्या बाबण आनीक स्पिरीट आसा कॉल सेड्युसिंग स्पिरीट एंड सेड्युसिंग स्पिरीट जावन आसा दे आर द ट्रिकिंग स्पिरीट मनशाक येवन भितर ते ट्रिक करता एंड दे थिंक people think मोगाच्या बाबण अंडर द स्पिरीट दे हैव द होली स्पिरीट ताका पॉल सांगता नाव द स्पिरीट स्पीक एक्सप्रेसली इन द लेटर टाइम some shall depart from the faith खरे क्रिस्तांची भावार्थ खरे क्रिस्ताची खरे बायबलाची शिकवण ते सोडून दितले आणि कितें गिविंग हीड दॅट्स मीन ते तेकोन उलयतले दे आर लिसनिंग दिस स्पिरीट कसले स्पिरीट सेड्युसिंग स्पिरिट्स एंड द डॉक्ट्रिन ऑफ डेव्हिल देवताचे शिकवण ते आयकतले देवाचें उतर सोडून आणि आमी पळयता मोगाच्या बाबा दुसरो आसा तो कितें द स्पिरीट ऑफ इन्फॉर्मिटी मनशाक दुयेंसां घालता भितर सबार बिलिवरां पासून असले स्पिरीट अटॅक करता आमी पळयता एक बायलेचेर म्हणटा कितें आसलो स्पिरीट ऑफ इन्फॉर्मिटी 18 years 18 वर्सां त्या बायलेचेर दल्लो आसलो त्या बायलेक ताणें पोंगी करून दवरलेली आसली असले स्पिरीट आमी पळयता असले स्पिरीट येवं जाल्यार मनीस डिप्रेस जाता
and they want to suicide as well. त्या पासून आमी पळयता सभा लोक सुसायड करता. हे स्पिरीट ताका ओवरटेक करता मोगाच्या बाबणंदो हे करपाक. उपरांत आमी पळयता मोगाच्या बाबणंदो स्पिरीट ऑफ फियर. ओ स्पिरीट ऑफ फियर जावन आसा मनशाक सपनां घालता मोगाच्या बाबणंदो. सभार सर्पांची आनी कसली कसली डीप ताका करता आनी त्याची तकली सगळ्या दीस नेर्वस करता भितरल्यान. हे स्पिरीट जावन आसा इज कॉल्ड पायथन. And Paul सांगता, for God had not given us the spirit of fear. भिरांतीचो आमकां spirit दिवना, but of power, love and self-control. आनी आमी पळयता, there is called another one is called dumb spirit. मनशाचें तोंड तो कंट्रोल करता. एका भुरग्याचेर आसलो, ताचें कितें जेजू कितें बायबल कितें सांगता? And one of the multitude answered and said, Master, I have brought unto thee my son, which have a dumb spirit. Mono. So takana ulopak zaina, the munchache control kutta tond, toslo spirit. And listen, mogacha babon the Bible says that there's a spirit is called spirit of error. We are of God, John said. And that no God hear us. जो कोण देवाचो ते आमचे आयकता, अपोस्टलांचे आयकता, जे कितें बायबलाचेर बरयलेलें आसा तें. He that is not of God, hear not us. Hereby we know the spirit of truth and the spirit of error. म्हणजे देवाच्या उतराक कडल्यान पयस सोडून व्हरपाचो, देवाचें उतर रॉंग इंटरप्रेट करपाचो ओ स्पिरीट जावन आसा. जॉन सांगता, you will know this spirit of truth and error. उपरांत आमी पळयता बायबल सांगता there's another spirit called antichrist. Antichristचो स्पिरीट येवन तो डिनाय करता जेजूक, जेजू देव ना म्हणून, फुरसाचेर मरो ना म्हणून. आनी त्या पासून आमी पळयता आयज रिजल्ट सबार गांवांनी, सबार रिलिजनांनी. Some they said Jesus is not a God, but he is only man. Some say Jesus is not man, but he is God. They deny Jesus, my friend, are the man or God, both way. Sometimes the both way. And Bible says that every spirit that confess not Jesus Christ is come in the flesh is not of God, and this is the spirit of Antichrist. Antichrist is the spirit जावन आसा. And ते कितें करता मुगो बाबणदो? John सांगता, many deceivers have entered into the world, who confess not Jesus Christ, who come in the flesh. They are the deceiver and Antichrist. Who is liar? He that denies Jesus is the Christ. He is the Antichrist that deny the Father and the Son. Yeah, spirit munchache ila munta mogacha babando Jesu te atte asa patte kotta. Jesu hali Dev munis no mun shikoita. O tole san shikoita Jesu Dev pun Jesu munis pun Dev no. E bashiche atte asa te patte shikoita. The spirit of Antichrist. Now there is another spirit called spirit of Vondom. आम पळयता ओ लोक आयज मुर्त्यांक कित्याक वर्शिप करता जाय? Why these people are worshiping the idol today? If you are Catholic, आमी पळयता कॅथलिकान आसा जाल्यार ह्या मुर्तेचे वर्शिप करता, मॅरीची, सांतांची, खंयच्या फुरसांची आनी कसली कसली ते वर्शिप करता. कित्याक जावन आसा मोगाच्या बाबा? रिजन कितें जावं? कित्याक तांच्या कडल्यान कितें आसा? ओ स्पिरीट ऑफ वंडर म्हणटा पळय तो आसा. Who caused them to err. So look over here. My people ask the counsel to the stock. Bodiyeche कोणे हातान कोणे लोक मागता, and they are declare unto them, for the spirit of Vondom had caused them to err. कितें? हे स्पिरीट जावन आसा जे मुर्त्याक कोणे ओडून वता मनशांक, मुर्त्याची वर्शिप करूंक शिकयता, तेच्या कडल्यान ते स्पिरीट आसा ह्या मुर्त्याक कोणे मागपाक. ते पासून आमी पळयता हो लोक मुर्त्याक कोणे उलयता, मुर्त्याक कोणे रोजार करता, मुर्त्यांक ओरसांव करता, मुर्त्यांक लादिनी करता, मुर्त्यांक झेले घालता. कित्याक लागून? कित्याक ते स्पिरीट जावन आसा ताका वता ओडून मुर्तीची वर्शिप करपाक. आनी उपरांत मोगाच्या बाबंदो उपरांत आमी आनी पळया, द स्पिरीट कॅन डू द मिरेकल. मिलाग्री करता. आयज आमी पळयता सगळे मिलाग्री देवूच करना मोगाच्या बाबंदो. Sabar false spirit, Bible सांगता end of the time they will do miracles. And Bible gives the book of Revelation 16:14, for they are the spirits of the devil working miracles. कितें करता? मिलाग्री करता. आयज आमी पळयता मोगाच्या बाबंदो, आयज आमी शेणले कित्याक लागून? देवाचें डिसर्निंग आमकां ना. कोणूय मिलिकर येयलो, कोणूय मिलाग्री करता, सोजमता देव करता म्हूण ना मोगाच्या बाबंदो. Miracle is not a proof.
कितें प्रूफ जावन आसा? I will tell you today. कितें प्रूफ तें? Live as a Christ live, obeying Jesus, obey His word. That's a proof जावन आसा you are Christian मोगाचो बाबणंदो. Listen, कित्याक जेजून कितें सांगलें आसा? There shall be rise false Christ. फुटकिरे क्रिस्त येतोले, anointing घेवन, फुटकिरे प्रॉफेट येतोले, संदेश घेवन, देव माकोणे उलयला म्हण सांगोंक, आनी कितें? Shall show great signs and wonder. वडांतले वड मिलाग्री कोन्न दाखयतले. In so possible that they shall deceive. आयज एका हांव पास्टरा कोण उलयतालो, आनी तो पास्टर म्हाका सांगूंक लागलो मोगाचो बाबणदो. त्या पास्टरान एका दादल्या कोणी विचारलें, ब्रदर तुका देवाचो इतलो पावर आसा जाल्यार हांव हे उंडे तुज्या हातीन दिता 5. हे 5 उंडे तूं 20,000 लोकांक करून जेवपाक दाखयता म्हाका तूं. Can you multiply like Jesus? You said now God used you mightily. So here is a 5 bread. He 5 unde asa. And poi 20,000 lok tinga suffer jata village in. Can you do this? Feed? And the pastor and the burgyak muga chabaun zap na. Miracle, what's a miracle जावन आसा? Miracle म्हणजे कितें जावन आसा? कोण कोत्ता miracle जावन आसा? Only God can do the supernatural thing. But Bible also warn us. Devil also do the miracle. Counterfeit. जशे मोइसेचे तेंपार मोइसेस miracle कोत्तालो. देव miracle कोत्तालो मोइसेसा वरवीं. ते magician पळय आसले तेवूय miracle कोत्ताले मोगाचो बाबणंदू. आयज a miracle जाता. It does not mean all these miracles are doing by God power. No, you should not, my friend, believe everything. Yes, God can do miracle. God can heal people. But you need to be test everything in the word of God. Listen. Not everyone that said unto me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven. Makan Jesu mulla mon, maka somya mulla mon, a sorgicha rajan bito sachana. Ami poita mogocha bamunta Simon munta poito, lokang fotoitalo. Akitak tejer false power aslo. And look, Sosmotalo, the people thought he have a right spirit of God. And Jesu munta inga maka somya mulla mon, kon sorgarajan bito sachana. But he that doeth the will of my Father, which is in heaven. Many will say in that day, Lord, Lord, have we not prophesied? Tuja navan ami sandesh diu na, Lord. Tuja navan done mighty miracles, cast out devil. And Jesus kite munta, and Jesus will prophesy unto them, I never knew you. Depart from me. Listen. Bible says that he that trusts in his own heart is a fool, but he that walk wisely shall be delivered. Listen, mogacho babandu. Before I close, I will tell about the today 2 mark of the Holy Spirit. Povitotma aslele munchecha 2 mark I sangtalo. 2 mark. Listen, Bible says that examine yourself. Whether you are in the faith, exam kor. Tuja life achi. Hores tu Kristão o Kristão noto. Kon sangta? हांव सांगोना मुगोचो बाबणदो पवित्रात्मा सांगता देवाचे उतर सांगलें आसा examine yourself whether you are in the faith, prove your own self, know you not yourself how Christ Jesus inside in you. चौकशी कर खरेंच तूं क्रिस्तांव ओ ना तूं. आयज आमी पळयत जाल्यार if you ask even atheists, sometimes they say I believe God, but when you ask them more questions they said I don't believe God anymore. Many people believe God. सगळे धर्माचे लोक आसा तितले देवाक क्लेम करता आपणे वळखता म्हणून. But which God? हुंयचो देव तो? कोण तो देव? नेचर कितें? त्याचो एट्रिब्यूट कितें त्या देवाचो? If you ask them, they cannot tell. And ताका लागून मोग छबा बायबल सांगता examine yourself means म्हणजे चौकशी कर, prove yourself. Prove yourself not what you have done. Test yourself what the Bible said about you. जे कितें देवाचें उतर तुका दाखयता, एग्जाम कर देवाच्या उतरा प्रमाणे, नॉट तुज्या एक्सप्रेसा प्रमाणे, नॉट तुवें कितें केलां तें पास. नो, exam in the word of God. Listen, my friend. Pedro आमकां सांगलेलें आसा, wherefore rather brethren give diligence to make your calling and election sure. तुजें salvation sure जावंक
Make sure you are really saved people. Because there was many example in the Bible. मोगाच्या बाबांना listen. आम्ही पळयता in दोन घडयाळ आसा. एक जावन आसा रियल आणि एक जावन आसा फेक. पण त्याचो कलर एकूच दिसता मोगाच्या बाबांना तो. आणि देवचार एक्झॅक्टली डुप्लिकेट करपाक जाणा. ए मोचे एक रियल आणि दुसरे जावन आसा फेक. आणि डेव्हिल नो हाऊ टू डुप्लिकेट माय फ्रेंड. देवचार आत्ते आसा ते पत्ते करपाक जाणा. Please read what the Bible said. Listen, मोगाच्या बाबा जेस सांगता तिंगा दोन घरां आसा. ती बायल्यान बोरी दिसता. तेका बायल्यान कलर मारलेलो आसा पण कितें आसा एकल्याक भितर फातर आसा रॉक आसा पण दुसऱ्याक कितें आहा माती. Two type of man, saved and lost. It's not only that one, my friend. You know this wedding? तिंगा एक मुनीस आसलो आणि तो काजराक येयलो पूण कितें नासलें तेका आंगोस नासलें म्हणटा भितर. आणि ते आंगोस जावन आसा रायचसनेस ऑफ जीसस क्रायस्ट. पूण तो खंय आसलो काजराच्या माटवान आसलो. आणि जेन्ना किंग येयलो तेन्ना बायबल सांगता when the king came to see the guest, he saw there was a man which had not a wedding garment. And he said unto friend, how comest thou hither not having a wedding garment? And he was speechless. And the king said unto the servant, bind him foot and cast him into the outer darkness. And then he said, Jesus, many are called, but few are chosen. Taka logon mocha ba mondo Jesu inga picture dita. Where there is tare and wheat together, believer and unbeliever, ते एकच भाशेन दिसता पळोवपाक. उलयता ते एकच भाशेन पण डिफरंट तेजे भितर कितें आसा भितर इनसायड इज कंप्लीटली डिफरंट. यू रीड योरसेल्फ दिस tare, parable of the wheat and the tare. जेजून ती एक्सप्लेन केलेली आसा मोगाच्या बाबांनो. लिसन another one. John सांगता मोगाच्या बाबांनो, they went from us, they were not of us. आमचे ते संगताक आसले चर्चीन आसले पण आमचे नव्हते कित्याक they went out from us. No doubt if they really Christian they continue with us, but they went out that they might be manifest they are not of us. Listen, and before I close, my friend, I will tell you about the two marks. दोन मार्क आयज हांव सांगतलो. पवित्र आत्मा म्हजे भितर आसा जाल्यार तुजे भितर आसा जाल्यार कशें आमकां कळटलें. Malachi सांगून दवरलें आसा end of the timer, he will know the person. Listen, and they shall return and discern between the righteous and the wicked, between him that serve God and him that serve him not. Real believer मोगाच्या बाबांनो discerning आसता. Discerning is one of the gift जावन आसा Holy Spiritचो. Real believer समजता कितें टेर आनी कितें वीट, कितें फॉल्स आनी कितें बरें तें. ताका लागून आमी पळयता प्रभू सांगता even a child is known by his doing, whether his work be pure or whether be right. धाकट्या भुरग्याक कळटलें कितें ताचें कामां ताचें कुतुबां जें कितें कोत्ता पळय त्या प्रमाणे तो भुरगो कसलो तो. लिसन, Jesus सांगता either make the good tree good and the fruit good, or else make a tree corrupt and fruit shall be corrupt. For tree is known by fruit. झाड ओळखतलें कितें वरवीं पानां वरवीं ना फ्रुटा वरवीं. आमी पळयता मोगाच्या बाबांनो दुकोर केन्ना सुणें प्रोड्यूस करना. दुकोर हाली दुकोरच प्रोड्यूस करता. आनी सुणें केन्ना एलिफंट प्रोड्यूस करना. सुणें हाली सुण्याचेच पॉपी प्रोड्यूस करता. इन द सेम वे जे सांगता बरें झाड केन्नाच वायट फळां दिवंक शकना आनी वायट झाड केन्नाच बरें फळ दिवंक शकना. लिसन मोगाच्या बाबांनो, थिंक अबाउट. सिन्स यू बिलीव इन द लॉर्ड जीसस क्रायस्ट, उगडास कर जेन्ना तूं जेचेर विस्वास दवरलो, गॉस्पल आयकलो, होली स्पिरीट तुज्या जिवितान येयलो, बॅप्टिजम जे येयला ते दिसोट्या तुज्या लायफ कितें जाता इन्क्रीज जालेलें आसा ते दिसोट्या. ओ तूं थिंगा चेपन उरलेलो आसा. दीस मस्ट बी एग्जाम आवर लायफ. मोगाच्या बाबांनो आमी पळय एक फ्रूट पासून हाडीत जाल्यार आमच्या घरांनी
एक फ्रूट जर तर आमी हाडया एक कें ओ बनाना कितें हाड जाल्यार आनी घरा कोण दवर जाल्यार तें कें तशेंच उरना कितें जाता तें पिकता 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 उपरांत तें कांय जावत वयता कितें आसता देर इज अ चेंजिंग इन द सेम वे सिन्स यू बिलीव इन जीसस क्रायस्ट आर यू रियली इनक्रीज इन रायचसनेस आदल्याच्याहून चड तूं देवाचो मोग करूंक चड लागलेलो आसा चड तुझ्या जिवितान रायचसनेस तूं कमी जालेलें आसा वय आमी समटायम वी फॉल इन sin but we never live in that condition there must be a righteousness every day listen आमी पळयता सबार जाण आमी पळयता धांवपाची रेस आसता सबार धांवता पूण ओद्दी रेस जाली म्हण कितें जाता सकयल पडटा आयज आमी पळयता सबार बिलिवर जे तेणी स्टार्ट बेस्ट केलेलें आसा पूण इन द मिडल कितें ना ते आनी उरोवना बिलिवर सबार पोत्तून ह्या संवसारान ते गेलेले आसा आनी हेंच आमकां बायबल सांगता मोगाच्या भावंडांनो लिसन जेजू सांगलेली आसा ती सवराची कितें ओपार तितूंतले 3 जाण म्हणटा सीड आसा ते कितें जावना ते केन्नाच ग्रो जावना थिंगाच उरले ग्रो जाले जाले उपरांत खांट्यांनी पडले खांट्यान ताका दामून दवरले चेंज जावना ताच्या जिवितान त्या पासून बायबल सांगता जेन्ना बरे जमनीर पडले ते म्हणटा ते किल्लोले ताका कितें जालें फोडां जावत गेली म्हणटा ग्रो एवरी डे आनी ताका लागून मोगाच्या बायबल आमकां सांगता जेन्ना मनशाच्या जिवितान पवित्र आत्मा आसता तो कितें करता त्या मनशाक चेंज करता द सेम इमेज फ्रॉम ग्लोरी टू ग्लोरी इवन एज द स्पिरीट ऑफ गॉड होली स्पिरिटाचें काम कितें करपाक जेजूच्या भाशेन तुका रात आनी दीस जेजूच्या भाशेन करपाक there must be a growing inside in righteousness look like Jesus more and more and ताका लागून आमी पळयता होली स्पिरीट आसलो मनीस कितें करता he want to become like beer जसो आमी पळयता धाकट्या भुरग्याक न्हावयता ओ केन्ना आमी लवलेले आसता तेन्ना आमकां कितें जाय उदक जाय धुवपाक तेच भाशेन होली स्पिरीट आसलो मनीस दिसाच्या दिसा प्युअर जाता बायबल सांगता लिसन Every man that had this hope in him purify himself, even he is pure. ताका लागून आमी पळयता मोगाच्या भावंडो बायबल सांगता प्रभू but the path of the just is as a shining light that shine more and more unto the perfect day. Holy Spirit आसलो मनीस दिसाच्या दिसा जेजू भाशेन जाता तर मोगाच्या बाबण आमी पळयता जेजून एक ओपार सांगलेलें आसा जेन्ना अनक्लीन स्पिरीट मनशा वयलो भायर सरोन वयता when the unclean spirit goes out of the man result कितें he bring another 7 आनी 7 स्पिरीट जेवन कितें जाता आपल्याच्या बरा येता पूण तेजी कितें जाता तेजी कितें जाता गोत आदल्या जेवण तो कितें करता पास्ट करता पयलो आसलो तो अदीक बरो आसलो पूण जेन्ना 7 स्पिरीट ताचे भितर येता तेन्ना तो त्या दोशा त्या मनशाचें लायफ आदल्याहून तो पास करता आनी ताका लागून मोगाच्या भावंडो पेद्रू आमकां सांगता फॉर इट इज हॅड बीन बेटर फॉर देम नॉट टू नो द वे ऑफ रायचसनेस आफ्टर दे हॅव नोन टू टर्न फ्रॉम द होली कमांडमेंट गिवन टू देम But it happened to them according to the true proverb. The dog turned into his own vomit again. सोने म्हणटा उंकला थिंगा पोत्तून वयता म्हणजे सांगू कितें करता ह्या मनशाक सगळें देवाचें कळलेलें आसा देवाच्या बरें त्या प्रेस पासून करता चर्चीनी देवाक पूण तेजें लायफ थोड्या तेंपान आदले भाशेन आसा तशें जाता आनी पेद्रू ताका अनक्लीन डिस्क्रायब करता पोत्तून ते आदल्या संवसारान वयता एक दुकराक म्हणटा न्हावयता पूण तेचो नेचर कितें तेचो नेचर जावन आसा रेबान वचपाचो तो पोत्तून त्या संवसारान वयता कित्याक ताचो नेचर चेंज जावना सुण्याचोय नेचर चेंज जावना भितरल्यान आनी दुकराचोय नेचर चेंज जावन देखून ताका रेबाची गरज जायी बट वेन यू मेट जीसस क्रायस्ट माय फ्रेंड बायबल सेड इफ एनीवन हू इज इन क्रायस्ट ही इज अ न्यू क्रिएचर all thing is passed away and behold everything is new so I will ask you 2 questions my friend before I close first जावन आसा assurance of salvation जेन्ना तुवें जेजूक मानून घेयला तेन्ना जेन्ना तुवें जेजूचेर विश्वास दवरला तेन्ना
really Holy Spirit पवित्र आत्म्यान तुका एश्योरन्स दिलेले आसा, गॅरंटी दिलेली आसा, you are really saved. खरें तूं साल्वा जाला म्हूण गॅरंटी 100%, not even 99%. मोगाच्या बाबणांदू. आणि कित्याक लागून हांव सांगता, ह्या जाग्यार फर्स्ट जॉन म्हणटा पळय त्या जाग्यार नॉस्टिस म्हणटा पळय तो ग्रुप आसलो. आणि नॉस्टिस म्हणटा तो ग्रुप कितें सांगतालो लोकांक, जॉन सांगता तुमकां आयज खबर आसा तुका इटर्नल लायफ आसा म्हूण. ना, जॉनाचें तुमी आयको नाका. डोंट बिलीव जॉन. Nobody knows what will happen. Nobody knows we are saved or not. आमकां खबरच ना आमी साल्वार जाले जावना ते, मोरान कोण कळटले आमी साल्वार जाले जावना ते. तेच भाशेन आयज लोकांक कोण विचार जाल्यार, ब्रदर आर यू सेव? शिवर तूं जाणा आयज मोर जाल्यार सरकार वयतलो? मायट बी, म्हाका खबर ना, जायत घोडे, हांव नको, डावटाच्या मोतीन आसा. तेका लागून जॉन म्हणटा, डू नॉट बिलीव. वी क्रिश्चन हॅव अ होप. वी क्रिश्चन हॅव अ एश्युरन्स ऑफ आवर सल्वेशन. लिसन मोगाच्या बाबणदो, हांव एक एग्जांपल दिता. एक बायल आसा आनी ती बायल भाशेन कुजनान काम करता, एक डिश तयार करता. पूण त्या बायलेकूच खबर ना तो डिश कसो जातलो, तो रिजल्ट कितें तो त्या डिशाचो. जाल्यार मोगाच्या बाबण हेजो मिनींग कितें? ती बायल नको कितें आपूण करता पळय ती, डू नॉट नो वॉट शी इज डुईंग. इफ द कूक ओ वुमन हू इज प्रिपेरिंग द फूड, आनी तें फूड कशें जातलें एंड ऑफ द टायम, तेका तर खबर ना जाल्यार मोगाच्या बाबण दो हेजो मिनींग कितें? शी डू नॉट नो वॉट ही इज डुईंग. इन द सेम वे, इफ यू आर क्रिश्चियन, there must be 100% guarantee you are saved. कित्याक हे सगळे पळय रिलीजन आसा ते सगळे इग्नोरन्स जावन आसा. Only Christianity give assurance of your salvation 100%. मोगाच्या बाबणदो, listen, I will ask you, do you really know if you die today 100% you will go heaven? कित्याक बायबल आमकां सांगता मोगाच्या बाबण. listen, do you know my friend Gospel of John? कित्याक लागून बरयला तो? The Gospel of John written that he might have eternal life. तेका लागून तो बरयलेलो आसा. And First John बरयलेलो कितें आसा? First John is written that believer might know they had life. Gospel बरयलो आसा जॉन, जेचेर विश्वास धरून तुका सासणाचें जिवीत मेवपाक. And first letter बरयलेलो आसा that believer really know they had eternal life. कोणें तुका डावटान दोचो न्हय म्हणून, कित्याक तेणें सांगलेलें आसा मोगाच्या बाबण, लिसन, these things I have written unto you that believe on the name of the Son of God. जे तुमी जेचेर विश्वास दवरला, ट्रस्ट जालेले आसा जेचेर, कंप्लीटली डिपेंड जालेले आसा जेचेर, that ye may know that ye have eternal life, that ye may know today. Sure, 100% तुका सासणाचें जिवीत आसा म्हूण कोण दी. Sure, तूं साल्वार जाला म्हूण तुका कोण दी. तेका लागून बरयला मोगाच्या बाबणदो, that ye may know that ye have eternal life, that ye believe on the Son of the name of God. 100%. कित्याक मोगाच्या बाबण, listen, चिंत मोगाच्या बाबणदो, एक तो कॅप्टन आसा प्लेनाचो, आनी त्या कॅप्टनाक खबर ना आपूण तो प्लेन हूं वता जाल्यार ताका कॅप्टन म्हणना. इट्स डेंजरस टू गो विथ हिम बिकॉज ही डू नॉट नो द डेस्टिनी. आमी पळयता दुसरो जाता मॅरेज. कोणें तो तुका विचारलें जाल्यार बाबा तूं आंकवार ओ काजारी, वॉट यू विल से? तूं काजार जाल्यार तुका खबर आसतलें तूं काजारी म्हणून. आंकवार जाल्यार तेवूय तुका खबर आसतलें तूं आंकवार म्हणून. इन द सेम वे साल्वेशन माय फ्रेंड. इवन द ड्रायव्हर, जर ते ड्रायव्हराक खबर ना आपूण गाडी हूं वता म्हणून, इज अ डेंजरस टू गो विथ हिम बिकॉज कित्याक तो डेस्टिनी नको देखून. जेजून का म्हणलेलें आसा, वेल्ली वेल्ली आय से अनटू दी, ही दॅट बिलीव ऑन मी हॅड आयज. हे वेळार कितें आसा? तुका इटर्नल लायफ आसा. माय फ्रेंड, ओन्ली जीसस कॅन गिव like this assurance. Only Jesus can impart this assurance. कोणाचें दिवपाक जायना मोगाच्या बाबा. Jesus guarantee. Jesus give guarantee, my friend, you are really saved. कित्याक आमी पळयता मोगाच्या बाबा म्हणटा, ताका लागून पॉल म्हणटा, we are confident, absolutely sure, 100% guarantee. I say, aiming to be absent from the body, that's death, and more on who? Present with the Lord. 100%. We Christian have confidence. Listen, he said, जेजून कितें म्हणलें चोराक, वेल्ली वेल्ली I say unto thee,
Today thou shalt be with me हुई paradise. जेजून ताका गॅरंटी दिली मोगाच्या बाबणदू. आणि हुंच्याच मनशाक ही गॅरंटी ना जाल्यार साल्वेशनाची. That is not a salvation. One of the proofs on some mark Holy Spirit'acho तुझ्या भितर येऊन गॅरंटी दिता, you are sealed, you will go eternity with Jesus. Listen, another one. Stephen कितें म्हणटालो मोच्या पयलो? ताणें कितें म्हणलां फातरान मारतना, and they stoned Stephen. And Stephen calling upon Lord and said, Lord Jesus, receive my spirit. आम्ही पळयता स्टीफनाक खबर आसली मोगाच्या बाबणदू. हूं वयता पळय तो, हुंच्या जाग्यार वयता पळय तो, ताका लागून म्हणटा, Lord Jesus, receive my spirit. I'm coming home. This is not my house, Lord. I'm coming my home. And ताका लागून पॉल म्हणटा, I am in strait between two. कितें करचें म्हाका कांय समजना. Having desire to be depart and be with Christ, which is far better. I like to go where Jesus is. Where is Jesus? In heaven. मोगच्या बाबणदो एश्वरान तुझ्या जिवितान नंबर 1 तुका खबर आसंक जाय. जर तर तुका खबर ना, डाउट आसा जाल्यार that is not a salvation. कित्याक बायबल सांगता जी कोणाक ताका भिरांत दिसता ताचो मोग अजून परफेक्ट जावना म्हण देवाचें उतर सांगता. ताका लागून मोगाच्या बाबण पेद्रूक सारकें क्लियर सांगलां. कितें म्हणटा पेद्रूक? Simon Peter said unto him, Lord, whither thou goest? Who waytalo tu? Lord, tu who wayta? And Jesus said to him, listen mogaच्या बाबणदो, listen. जेजून कितें म्हणलें? Whither I go, thou cannot follow now me. Thou cannot follow me now. आता तू येवपाक शकना, but thou shall be follow me afterward. माझी तू येतलो हुंय सरकार मरण कोण. ताका लागून मोगाच्या बाबणदो बायबल सांगता जर तो तुका एश्युरन्स मेवना साल्वेशनाच्या रियल यू आर रियली सेव. आमी पळयता कोणा हुंच्या बिलिव्हरा कोण तो विचार, आर यू रियली सेव? यू इफ यू डाय टुडे यू गो हेवन. तो बिलिव्हर रोखडेन तुका सांगतलो मोगाच्या बाबा 100% आय एम गोइंग टू हेवन. व्हाय? नॉट बिकॉज एनीथिंग आय हॅव डन, but what Jesus did for me on the cross. And ताका लागून जेजू म्हणटा, Jesus said unto them, yet a little while is a light with you. Walk while ye have the light, lest darkness come upon you. Then he said, listen mogacha bana, he that walk in the darkness know it not whither he go. काळोखान चलता ताका खबर ना पण हूं वयता तो. ताका एश्युरन्स ना. नको तो तेजी डेस्टिनी कितें तें. नको तो आयज कुकिंग कर जाल्यार तेजो रिजल्ट कितें जातलो तो. हांव एक धाकटोच म्हजो एक फ्रेंड आसलो आनी मोगाच्या बाबा म्हणटा तो सबार भाजी कोत्तालो आनी तेजी भाजी मोगाच्या बाबा एकच भाशेन जायनासली. डिफरंट टायप ऑफ जाताली. ताका खबर नासलो तेजो रिजल्ट कितें जाता पळय तो. इन द सेम वे मोगाच्या बाबा म्हणटा, if you do not know where you are going, then you are only religious person. कित्याक religious person do not know where they are going. They do not have, they say might be जायत गोडे मरण कोण पळोवया. मोगाच्या बाबान बायबल आमकां केन्ना शिकयना. बायबल सांगता you have salvation, you know today before you die. दुसरो जावन आसा मार्क जावन आसा, do you love other. पवित्र आत्मा आसलेलो मनीस कितें करतलो? दुसऱ्याचो मोग. हे जावन आसा मार्क जावन आसा होली स्पिरिटाचे. लिसन कितें करता? बायबल सांगता and hope make not ashamed, because the love of God is shed abroad in our heart. पवित्र आत्म्यान जशी एक झर कशी देंवन येता, एक बांयतीतलें उदक ओवरफ्लो जाता, एक घसघसाचो लोट कसो देंवन येता, ते भाशेन देवान आपलो मोग आमचे भितर ओतयला म्हणटा. आनी तो मोग कितें करता मोगाचो बाब म्हणून लिसन. Beloved, let us love one another, for love is of God, and everyone that love is born of God and know God. मोगाच्या भावनांदो एकामेकाचा आमी मोग करूया. मोग करता तो खरेंच पवित्र आत्म्यान जल्मला. And he that love not know not God. जो मोग करिना तो देवाक वळखना. मोगाच्या भावनांदो, do you know my friend? Cain and Abel. Cain was a religious man. He know one true God. He even come to worship God. पण तो कितें आसलो? देवाक वळखून आसलो म्हूण तेज्या भावाकूय तो वळखून आसलो. त्या पासून ताणें ताका जितो मारलो म्हणटा. Listen, beloved, if God so love us,
We ought to love one another. No man had seen God anytime. देवाक कोणेच पळोवना. देवाची full glory केन्नाच पळोवना. If we love one another, God dwell in us and love is perfect. Love जावन आसा म्हाक मोगाच्या बाबणांदू. Love जावन आसा की तूं खरेंच तुज्या भितर पवित्र आत्मा आसा म्हणून. Bible आमकां सांगता, he that said he is in the light and hate his brother. कोणी म्हणत हांव देवाक वळखता, उजवाडाक हांव आसा, पूण तुज्या भावाचो तूं हेट करता. He is in darkness even until now. तूं काडूकान आसा. He that love not his brother abide in the light. He that love his brother abide in the love, and there is none occasion to stumble in him. He that hate his brother is in darkness and walk in darkness. And कितें exactly तेका salvationाची कितें ना guarantee ना, not know it whither he go, because the darkness has blinded his mind. And जेल सांगता काडूकान चलता तेका खबर ना तो हूं वयता पळय तो. Listen मोगाच्या बाबणांदो, Bible कितें म्हणला? We know that we have passed from death into life. आमी जाणा मरणांतले आमी भायर सरल्या. पयलीं आमी कितें आसले? मेलेले आसले. आमकडे घडो नासलो दुसऱ्याचो मोग करपाक. दुसऱ्याच्या सुखान आनी दुखान आंटो घेवपाक आमकडे घडो नासले. पूण आतां आमी मेलेल्यांतले भायर सरून जिवे जालेले आसा. And because we love कितें? The brethren, he that love not his brother abide in death. जर तर तुका दुसऱ्याचो मोग करून घडो ना, बायबल सांगता doesn't matter what you claim, my friend. You don't have the Holy Spirit inside in you. Whosoever hate his brother is a murderer म्हणलेलो आसता. दुसऱ्याक तूं बाग हेट कर जाल्यार बायबल सांगता तूं मर्डरर. हांव सांगोना, देवाचें उतर सांगता, and ye know that no murderer have eternal life abide in him. जेन्ना देव येता मोगाच्या बाबण, देवाचो पवित्र आत्मा येता, तो दुसऱ्याचो मोग करूंक शिकयता. बिलिव्हरांचोच न्हय, अनबिलिव्हरांचो पासून मोग करूंक शिकयता. कित्याक चिंत मोगाच्या बाबण दो. देवान तुझा माझो मोग केन्ना केलो? आमी बरे आसले तेन्ना ना, आमी आमच्या पातकांनी आसले तेन्ना. God loved us so much and he gave his only begotten son. Listen, if any man say I love God and hate his brother, he is a liar. For he loved not his brother whom he had seen. How can he love God whom he have not seen? आपल्या दिश्टी पडटाचो भावाचो कोण मोग करून घडोना जाल्यार, दिश्टी पडटा त्या तुज्या दिश्टी पडना तो देवाचो तूं मोग करून कसो म्हूण दाखयतलो? कसो प्रूफ करतलो तूं देवाचो मोग करता म्हूण? जेन्ना दुसऱ्या दिश्टी पडटाच्या भावाक तूं ताचो मोग करिना, ताच्या दुखान ताच्या सुखान तूं आंटूक घेयना, ताचे तूं खबर घेयना, कसो म्हूण तूं देवाचो मोग करता म्हूण सांगता जॉन. And this is the commandment we have from him. He who love God, love also his brother. Listen. Bible ki santa, whosoever believes that Jesus is the Christ is born of God. And everyone that love him, so kon Jesu mo kotta, te konachi kottale, they also begot, love him also which is begotten. दुसऱ्यांचो तो मोग कोत्तले. Listen, जेजू कितें म्हणटा? One of the greatest commandments, जेजू कितें म्हणला? You have heard from that it has been said, thou shalt love thy neighbor and hate thy enemy. पूण जेजू म्हणटा, I tell you, I said to you, love your enemy. तुज्या दुश्मनांचो तो मोग कर. आयज आमी पळयता मोगाच्या बाबण तो देवा पासत देवाचो मोग करपाक मनीस सारके आपली दान दौलत पासून दिवपाक रेडी आसा. पूण ते कोण कितें ना, दुसऱ्याचो मोग करपाक ते कोण जायना. आयज आमी पळयता देवा पासत लोकांक ते जिते मागता. कित्याक लागून? कित्याक ताका दुसऱ्याचो मोग ना. देव म्हणलो ताका खबर ना कितें तें. आनी जेजू म्हणटा तुज्या दुश्मनाचो मोग कर. Bless them that curse you. Do good unto them that hate you. Love is a key जावन आसा. आनी ताका लागून पळयता मोगाच्या बाबण जेजू कितें म्हणटा? This is my commandment, that ye love one another as I have loved you. Greater love had no man than this,
that one man laid down his life for his friend. कितलो तू दुसऱ्या क्रिस्तां पासून रडला? कितलो तुवें दुसऱ्या क्रिस्तांची खबर घेयल्या जायत? कितलो तू दुसऱ्या क्रिस्तां कडेन उलयला जे साबार क्रिस्तांव भाव भयण आसा आमची, एकसुरी आसा, तेंगा बावड्यांक कोण खबर पासून जेयना. कितलो तू ताचो मोग करता, कितलो तू ताका कडेन उलयता जायत. दिस इज लव माय फ्रेंड. कित्याक जेस सांगता वडांतलो उरतो कमांडमेंट कितें सांगला? And the second is like unto it, thou shalt love thy neighbor as thyself. जसो तू देवाचो मोग करता तेच भाशेन तुज्या पेल्याचो मोग कर. Listen, before I close, जेजून कितें म्हणला? कशें कळटले आमी खरे क्रिस्तांव म्हणून? कशें कळटले? मोगा वरवीं. मोगा वरवीं मोगाचो बाबा. लिसन, जेजून सारकें क्लियर सांगलेलें आसा, खरो क्रिस्तांव कोण तो? ए न्यू कमांडमेंट आय गिव अनटू यू, that ye love one another as I have loved you, that ye also love one another. And listen, and these shall all men know that ye are my disciples. सगळ्या लोकांक कळटलें तूं म्हजो खरो शिश्य म्हणून. कितें? If you have love one another. दुसऱ्यांचो तूं मोग करता तेन्ना आख्या लोकांक कळटलें. मोगाच्या बाबा आनी हो मोग तसोच उरोना. कित्याक ही पवित्र आत्म्याची फळां जावन आसा. जशी फळां हाडटा, जशी द फ्रूट ऑफ द स्पिरीट ग्रोईंग, तेच भाशेन ह्या मोगाक कितें आसा? ग्रोईंग आसा. ओ तसोच मोग उरोना, ओ चेपोन उरोना मोग, ओ दिसाच्या दिसा इन्क्रीज जाता तसलो मोग जावन आसा. फर्स्ट थेसलोनियन्स चॅप्टर 3 वर्स 12 कितें सांगता? एंड द लॉर्ड मेक यू इन्क्रीज एंड अबाउंड इन लव. कितें? One to another. This love is increasing, my friend, more and more and more. And teka lagun to jaवन आसा fruit of the spirit. Listen, the fruit of the spirit is love, joy, peace, long suffering, gentleness, goodness, faith, meekness. ही पवित्र आत्म्याची फळां जावन आसा मोगाच्या बाबळदो. हे जावन आसा एविडन्स जावन आसा. फर्स्ट जावन आसा एश्योरन्स, 100% तूं जाणा इफ यू डाय टुडे यू गो हेवन. आनी दुसरें जावन आसा दुसऱ्याचो मोग करप, आपणाकूच उणें करून दुसऱ्यांक दिवप. साबार असले भाव भयण आसा मोगाच्या भाव भयणो, आयज दुसऱ्या पासून ती जीव पासून दिवपाक रेडी आसा. हांव साबार भयणांक वळखता, भावांक वळखता, दे लव सो मच अदर. लिसन, जरी तर आमी म्हणटा आमी आमचो मोग कर जाल्यार हितून कसली मुजरी ना मोगाच्या बाबा. तूं तुज्या फॅमिलीचोच मोग कर जाल्यार हितून कितेंच रिवॉर्ड ना. आनी इट इज नॉट अ प्रूफ दॅट्स अ लव ऑफ गॉड इनसायड इन यू. कित्याक जेजू सांगता, कितें म्हणटा? इफ यू लव देम विच लव यू, वॉट रिवॉर्ड यू हॅव? कसलो रिवॉर्ड आसा? जर तर तुमी तुमचोच मोग करता जाल्यार, तुमच्या फॅमिलीचो मोग करता जाल्यार, डू नॉट इवन पब्लिकान डू द सेम. पब्लिकान पासून टॅक्स कलेक्टर आपणपणाचो मोग करता, फॅमिली आपणपणाचो मोग करता, हिंदुवाचो मोग करता तेजे गरब्यान. पूण म्हजो मोग जो हांव तुमकां दिवंक येयला, एका तोंड ना. ओ मोग सगळ्यांची काकूट करूंक शकता, दया करूंक शकता, दुसऱ्यांक बोगसूंक शकता, दुसऱ्यांक मोगाच्या मोगान वेगेन दिवपाक शकता, दुसऱ्याची काकुतान चुचऱ्या करूंक शकता. तसलो मोग देवान ओतयलो आसा मोगाच्या बाबळांत. तेका लागून आमी पळयता ही दोन भाशेची पातकां, सीन ऑफ कमिशन एंड सीन ऑफ ओमिशन. जे तुका खबर आसलें तुवें करूं ना, आनी जें तूं जाणा आनी स्टील तूं करता. लिसन मोगाच्या बाबळांत, जेव सांगता, आय वॉज हंगर्ड एंड यू गेव मी नो मीट. हांव भुकेलोलो, तुवें म्हाका जेवण पासून दिवना. आयज मोगाच्या बाबळांत विचार, कितलो तूं दुसऱ्याच्या पासून तूं वावुरलेलो आसा, ताच्या मोगान तूं पडलेलो आसा. जी भाव भयण सभा जाणांक नीड आसा ह्या संवसारान, कितले तुवें दिलेले आसा ताका मोगान. जेजू म्हणटा, हांव भुकेलोलो आसलो, तुवें म्हाका कितें दिवं ना. हांव वॉज थर्स्टी, हांव थानेलोलो, म्हाका तुवें उदक पासून दिवं ना. कितलो एक संवसारान एक लोक रडटा जायत आयज, जेवण ना ताका, पिवंक ना ताका. कितलो पूण देवाच्या मुखार देवा म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी दी, देवा म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी दी, देवा हांव दुसऱ्यांक हेल्प करपाक. हांव वॉज स्ट्रेंजर and he not took me. हांव म्हाका घर पासून नासलें, बिराड पासून नासलें. कितले बिलीवर आयज साफर जाता मोगाच्या बाबळांत.
strangers. And look, my friend, I was naked and you clothed me. I was sick. हांव दुयेंत आसलो. म्हजी खबर पासून जेवना म्हणटा जेजू. आयज आमी पळयता मोगाच्या बाबा आयज आमकां कितले मोबायल आसा, कितले बोल्सांनी आमी हिंगा सोडे थिंगा वचपाची गरज ना. आय देवानी सिस्टम केलेलो आसा. कितले जाण आमी एकामेकाक फोन मारता जायत, कितले जाण आमी एकामेकाची खबर घेता जायत, एक बिलीवर दुसऱ्या बिलीवरांची खबर घेता जायत, कितले आमी ताका खबर घेवन विचारता जायत, बाबा तूं कसो आसा आयज, कसो तुजो दीस गेलो आयज. नो मोगाचें बाबा म्हण आयज आमी हें करिना. आनी हेचेर आमकां प्रूफ दाखयता देर इज नो लव इनसायड इन अस. कित्याक लव सदांच आपणाचें पळोवपाक ना. लव ऑलवेज लूक अदर. बायबल सेड आय वॉज इन प्रिजन एंड यू विजिट मी नॉट. And they said, Lord, Lord, when we saw the hunger, thirsty and stranger naked. And Jesus कितें म्हणटा, verily I say unto you, in so much ye did not one of this least thee, ye did not did me. जेन्ना तुवें म्हजो भाग करूं ना तें तुवें म्हाका करूं ना. Listen, मोगाच्या भावनो. आनी ताका लागून पॉल म्हणटा, though I speak with tongues of men, मनशाचे भास उलोवपाचें देणें म्हाका आसत, आज्याचें देणें म्हाका आसत उलोवपाचें. आनी हांव सगळी and have not charity, म्हाका मोग नासत. I am कितें साउंडिंग ब्रास आसता तसले सिंबल पोकें भितर. Though I have a gift of prophecy, म्हाका प्रोफेसी सांगपाचें देणें आसत. अंडरस्टँड ऑल मिस्ट्री, म्हाका सगळी विजडम आसत, नॉलेज आसत देवाची, ऑल फेथ आसत. So I could remove the mountain. Oh mountain हिंगा सोडया थिंगा वचपाचो म्हाका पावर पासून आसत जाल्यार, and have no charity, म्हाका मोग नास जाल्यार I am nothing. Paul said, though I gave bestow all my good to feed the poor, and जर तर हांव दुसऱ्यांक पासून दिवं जाल्यार without love लोकांक दाखोवपाक. आमी पळयता सबार जाण कोणें कितें दिलें म्हणटा तें पेपरार घालता, उमक्या 10,000 दिले म्हणून, उमक्यान 2 लाख दिले म्हणून. हें सगळें पासून करीत जाल्यार पूण ज्या मोगान जें हांव करना, पॉल सांगता देर वॉज नथिंग. इवन आय कॅन गिव माय बॉडी टू बर्न, देवा पासून हांव मरोंक शकता, पूण म्हाका मोग ना जाल्यार इट्स प्रॉफिट मी नथिंग. देन ही सेड चॅरिटी सफर लॉंग. मोग सोसूंक शकता. मोग इज कायंड. मोग रागार जायना. रागार पासून जाल्यार तो बोगशिता. आपणाची ग्लोरी सांगोना मोग. प्रायड जायना मोग. डू नॉट बिहेव अनसिमली. सीक नॉट हिज ओन. आपणाचें तो सोदिना, दुसऱ्याचें सोदता. is not easily provoked, think no evil, rejoice not iniquity. पातकांक पडून तो रिजॉयस जायना, पूण स्वताक पळोवन तो रिजॉयस जाता. Be all things, सगळें सोसूंक शकता. Believe all things, endure all things, hope all things. ताका लागून मोगच्या बाळान तूं जर तर आमच्या भितर हो मोग ना जाल्यार जेजू कितें म्हणटा, एक्झॅक्टली तो फारिजांक कितें म्हणटा, he said unto them, well, Isaiah prophesies about you hypocrites. These people honor me with their lips, but their heart is far from me. Listen, mogacha balgonadu. I ask you today, if you die today, where are you going to spend your eternity? पवित्र आत्मा तुझ्या भितर येयलो आसा. दुसऱ्याचो मोग तुझ्या काळजाक लागला. ओय आमी सबार पाट चुकता, सकल पडटा, but we must be go to the Jesus and say, Lord, please help me, Lord, for my weak faith. Help me, Lord. कित्याक आमी सगळे भातकी जावन आसा, कुडीन आमी सकल पडोवंक शकता, but there is always grace, my friend. And when you give your hand to Jesus, तुझो हात जेजूच्या हातीन दिता तेन्ना, you see the, my friend, the power of Jesus come in your life, and he will do what you cannot do in the flesh. Only the power of the Holy Spirit can win this battle, my friend. I ask you, my friend, even आमी believer पासून जाल्यार सबार आमी सकला पडल्या, but there is still hope, my friend. There is still hope. This God we are serving is not a God of idol. This God of living, my friend. चुकलेल्याक बोक्सुपाक येयलो आसा, आमचे वस्कोत्याक ताका सजमत तसलो देव तो. And if you today, my friend,
Say, God, give me that love that I may love others. Pokacha Baba to the listen. Edzani Sabar Bible amka sangta Nimana Vedar Sabar Birakud Ved Yopchasa. And ye Vedar amka Ekuzay Mokacha Baba. Kidazay Jesu chair, I mean, trust the Lord. Jesu Sangan Jesu must of faith adai. Maka Bhavati Maka Dusrato Mokuruk Shikoi Jesu. Kitlo look I suffers at the Mokacha Baba. Afghanistan. The family cannot meet each other. आमकां मोग लागून दी पॉल सांगता जेन्ना एक कुडीचो सांदो सफर जाता तेन्ना आख्खी कूड सफर जाता मोगाच्या बाबा लेट अस क्राय टू द लॉर्ड लॉर्ड म्हाका दुसऱ्याचो मोग दी लॉर्ड म्हज्या भावपणा पासून हांव कितें करूं लॉर्ड कसो हांव तेजी खबर घेवं लॉर्ड कसो तेज्या सफरिंगान हांव वांटो घेवं लॉर्ड प्लीज टीच मी लॉर्ड कित्याक बायबल सांगता मोगाच्या बाबा एंड ऑफ द टाइम दे आर टॉट बाय गॉड देवान शिकयलेली मनशां ती जातली देवान शिकयलेली मनशां जातली and the love of Jesus constrain us while he died on the cross. We live not ourselves but him. I ask you, my friend, let us close our eyes and we come to pray. Fall on our knees and say, and as the Holy Spirit lead us, Lord,